आम्ही आयजल्ले असा व 3 प्रश्नाचो खेळ घेऊन मडकय या जात्रेक. 3 प्रश्नाची सारखी उत्तरां जी दिवपी ताका मेळटले गिफ्ट हॅम्पर्स. तर पळोवया कोण प्रश्नाची सारखी उत्तरां दिता. सो माय फर्स्ट क्वेश्चन इज तुम्ही पहिला असतले जात्रेक देवीची मान वाकडी असा. सो म्हाका हेजेर सांग हेची काणी कितें आनी ही खंयच्या वर्साची काणी. खबर ना पण अशें म्हणटा की देवीक फुलां खूब घालताली अशी घातलेली तिका कोणें म्हटलें की तुमकां पुरो फुलां अशी समथींग अशी कितें तरी आसा सो शी सेड ती ओके म्हटलें हय अशें ना एक ती म्हटलें बायलेन म्हटलेले की ती गरीब आशिल्ली आणि ती तिच्या देवळान येयली आणि ती म्हणपाली आपल्या कडेन फुलां ना तुका दिवपाक लागून आणि ती एकूच पाकळी घेवन येयली आणि ती तिका तिका तिने दिली आणि सो ती तेन्नाच्यान तिची मान म्हणजे अशी ती पाकळेन ती मान ती वाकडी जातली अशी स्टोरी आहा. ओके पण खंयच्या वर्सा काणी घडली कोणाक खबर आसा. इयर मात खबर ना. खूब पयलीं ओके खूब पयलीं वर्सा. एनीवे कितें जालें देवी म्हागेलें पावलें तुका तेन्ना तेणी मातशें हय म्हणपाक अशी तकली बागरली अशें आमकां पयलीं मेळ्ळेलें तशें. बरें. एकटो भक्त चाफी घेऊन येयल्लो हा. ती चाफी तेका माळटा एक चाफी कमी पडले हा. एक कमी पडले म्हणटरी देवीन ते एक मान अशी वाकडी केली आणि ती पावन करून घेतली. हा. हय, ही खंयच्या वर्सा गजाल घडल्या अशी दिसता तुका. वर्स खबर आसा तुका. तरी 200 300 400 200 वर्सां 200 वर्सां खंयच्या वर्सा घडलेली म्हणून हांव सांगूंक शकता एक्युरेट अशें सांगूंक शकना पण एक अंदाजान तुका सांगूंक शकता की 1603 ही घटना घडलेली आणि हेच्या फाटली काणी म्हटल्यार अशी की एकट्यान आंगवण केल्ली आणि की देव जर तर आपलें हें काम पूर्ण जाय जाल्यार तुका अमक्या पयशाची आपूण फुलां घालतलो आणि तें काम पूर्ण जालें तो येयलो पूण ताका ती फुलां गावली ना. तेन्ना जी फुलां मेळ्ळी ताका ती फुलां व्हरून देवाक दिली आणि त्याने देवाक विचारलें भटाच्या मार्फत की बाबा ही जी हांवें फुलां घातल्या तुका ती पावन जाली आणि तिणें हय म्हणून पळय तकली हालयली ती तशी तुली हेच्या फाटली ही घटना आहे तशी तुली. देवीची मान वाकडी कित्याक एके बायलेन उलयल्लें सांगलेलें की देवा म्हाजें अशें काम जर जालें जाल्यार आपूण तितक्या पयशांची तुका फुलां घालतली. सो ती देवीन कितें केलें तिची देवीन परीक्षा पयली की खरेंच ही तितक्या पयशांची फुलां घालता काय ना म्हणून देवीन सगळे कडली फुलां पयलींच नाच केली आणि एकेच कडेन एका फाटल्यान एक हात्याची पाकळी आशिल्ली सो ते बायलेन तितके पयशे त्याच्या फाटल्यान दवरले आणि ती एक पाकळी घेतली आणि व्हरून देवीक घातली. तेन्ना देवीक कळ्ळें की हा खरेंच तितून सत्य कितें तरी आसा आणि देवीन ती पाकळी माळी आणि त्या लोकांक कळपाक जाय म्हणून देवीची मान ती म्हणजे इतक्या फुलांनी इतकी खरेंच त्या बायलेचो इतको भावराग आसा आणि सो देवीची मान ती वाकडी जाली. तर एक ह्या सावकार आशिल्लो ताणें मागणी केल्ली की म्हजें काम एक आसा तें कंप्लीट जावपाक जाय तेन्ना जालें कंप्लीट जाल्यार आपूण जितले हें आसा न्ही दान दितली तितले पयशांचे अशें ओके फुलां घालतली ओके. सो तो येता नेक्स्ट इयर तेजें काम जाता तो येता आणि येयल्लो आसता तेन्ना सगळीं हांगा फुलां सोंपलेलीं आसता. एके बायले कडेन एकूच फूल आसता पाकळी आसता तर ती विचारता कितले पयशे तो म्हणटा 1000 ओके. तो ते 1000 ती पाकळी घेता आणि देवीक घालता आणि देवीक मागणें करता की म्हाजें आशिल्लें हें करपाचें तेन्ना हे मान करून घेयात अशें म्हणून. सो तेन्ना देवीन मान जाली म्हणून मान अशी केली. तो एक तो भक्त आशिल्लो देवीचो तेजो मरे चेडो बरो नासलो म्हण तो देवीक ते हें करता की आपलो चेडो बरो जालो जाल्यार आपूण तुका एक अमकी पयशांची फुलां दितली आनी मागीर तेजो तो चेडो बरो जाता असो. मागीर तो जेन्ना ते आपली फुलफील करपाक वयता देवळान पळय न्हू तेजो नवस पळय तो फेडपाक त्या दिसा मागीर ताका खंयच फुलां मेळना ताका एकूच ताका ते चाफे एकूच एकट्या कडेन एकूच फाटल्यान एक चाफे लागले कितें आसता फूल अशें उरलेले अशें सगळे फुलां एकूण पडून उरता न्हू फाटल्यान तशें आनी ताका ते एकूच ते मेळटा आनी तो मागीर तितल्यांक पयशे दिवन ते घेता चाफे ते आनी व्हरोन ते दितात देवते एक नवदगे आनी म्हणटा दुर्गे तुका पावल्या काय म्हणटा देवते तुका ती मागीर म्हणटा पावले म्हणून ते मान अशें वांकडी करून ताका होकार न्हू पावले म्हणून म्हणजे एक आख्यायिका आसा तशी आनी म्हाजे दिसमान हे मरे 16 शतकान ते 16th सेंच्युरी. माझो सेकंड क्वेश्चन असा की मडकय ही जात्रा असता पळय ह्या जात्रेक असे कितें विशेष असता जे ह्या जात्रेक आमकां पळोवंक मेळटा पूण आनी हे खंयच्या जात्रेक आमकां पळोवंक मेळना. मडकय जात्रेक विशेष म्हटल्यार खूब गोष्टी आसा तशें पळोवंक गेल्यार एक गोष्ट म्हणजे हांगा ही नुस्त्याची जात्रा म्हणून फेमस आसा सांगपाचें म्हटल्यार दिस इज द रायट आन्सर. आदले दिसा उपास आसता
आणि दुसरे दिसा आमच्या गांवांत आमच्या भुरगेपणांत म्हाका खबर आसा की गांवांत आमचे जे माणसो आसा पळय ते माणसाचे नुस्तें मारताले आणि ते नुस्तें मारून ते हांगा हाडप गांवठी नुस्तें. पण आता कालांतरान कितें जालां की नुस्तें आतां माणसांनी आतां कमी जाल्लें आसा तेन्ना भायलें नुस्तें येता. पूण ती नुस्त्याची जात्रा म्हटल्यार फेमस आनी लोक वैशिश्ट म्हटल्यार अशें की लोक दनपारां नुस्तें खाता आनी येवन लोक रथ नाचयता. अशें दुसरे कडेन खंय तुका आनी पळोवंक खंय- मेळचें खंयच जायना. ना मेळचें ना. नुस्तें खावन देवाक हात लायता आनी ते देवाक पावन जाता. ओके हें वैशिश्ट सांगपाचें. दिस इज द रायट आन्सर. म्हाका बरें आतां व्हेरी गुड पळय आयक कितें आमचे आसता बाकी नुस्तें आसता हय हय दनपारां नुस्तें आसता. हा व्हेरी गुड. दनपरां नुस्तें आसता हे सामकें वेगळेपण. आनी म्हटल्यार नुस्त्याच्या वाडयतात आमच्या. नुस्त्याचें जेवण हें आनी खंय मेळना. दिस इज द रायट आन्सर. नो आयडिया. नुस्तें नुस्तें आनी मुळो. ओके रायट आन्सर. सो म्हजो थर्ड प्रश्न आसा की जात्रेक रथ जो नाचयता हो केन्ना नाचयता, कितल्या वेळार नाचयता आनी कितल्या फावटी नाचयता? सकाळी 5 नाचयता मागीर थंयच्यान तो वयर वयता आर्कांतल्यान मागीर तो तळी खोला म्हणटात तळी खोलांत थंयच्यान येतना पायण एक पावन नाचयता आनी ते कामतिल्या घरा कडेन म्हणजे सातेरीचें देवूळ आसा थंय दवरता. थंयच्यान मागीर परत उखलून नाचयत 5 हांगा हाडटात देवळान. सो टोटल कितल्या फावटी जालो? टोटल पळय हांगच्या 1 2 फावटी जालो. 2 फावटी. सकाळी 4 5 सुमार सुरू मागीर आणि 10 सुमार बंद पारांपय वयता आणि थंयच्यान परत मागीर हांगा येता पळय वडाळी आनी कितले वेळा दिसा कितले वेळा? एकदां एकचदा? दोन नका जाता 3 नको जाता पळय हांगा जेन्ना ह्याला पारावयच्यान हाडला हांगा जेन्ना दिसाक 2दा. रथ नाचयता फक्त एकूच दीस सकाळचो एक फातोडेर 5 रथ नाचता. तो रथ नाचत हांगल्यान रथ वयर वयता देवळाच्या हेजे कडेन प्रांगणात आनी फूल रथा देवळाक भोंवताडे मारता. तेज्या उपरांत रथ वयर वयता आर्कान पारांपय वयता आनी परत पारांपयच्यान येयल्या उपरांत तो थंय हेजे कडेन तळे आमचे जे तळे आसा सांगोड नासता थंय दवरता आनी थंयच्यान नाचत तो येता. म्हणजे नाचता तर सांगपाचें जाल्यार सकाळचो नाचता आनी सांजचो नाचता. बाकीचो रथ ज्या जाग्या वयल्यान उखलता थंय तो नाचयतात. पळय जाल्यार 4-5 फावटी रथ नाचयता दिसभर ते दिसता. म्हणजे भोंवताडे जो मारता पळय ताका रथ नाचयता अशें म्हणूंक शकना. ते भोंवताडे मारता 7 किंवा 8. So, कितल्या फावटी अशें भोंवता? कितें भोंवताडे म्हणटा रथ म्हणटा टोटल कितल्या फावटी जाता? सकाळचो एकदां नाचता परत पारापय करता नाचत वराना तो खानार दवरून मारता आनी मागीर सांजचो नाचता. 2 रथ नाचता. 2 रथ. दॅट इज द रायट आन्सर. परत देवीचं मरे 2 फावट नाचता म्हणजे सकाळचो नाचयता आनी सांजचो फक्त हांगच्यान व्हरोन तितलेच वरपर्यंत नाचयता. ते देवळाचे परत येतले मागीर तेजे वयर जस्ट मागीर देवळाचे प्रदर्शन मारता. Okay, so all questions are right, and we have to give him a gift hamper. Okay, so थँक्यू. okay. तुमचे नाव? माझं नाव संकेत मंगलदास चारी. Okay, congratulations. तुमची तिनूय प्रश्नाची उत्तरां तुवें रायट दिल्ली आसा. सो तेका लागून आमी तुका हे गिफ्ट हॅम्पर दिवपाक जाय. सर तुमचें नाव? म्हजें नाव विश्वजीत पोपट फडते. हांव रावपी मडकयचो आनी एक ल्हानसो कलाकार. तेन्ना नवदुर्गेच्या आशिर्वादान आज पर्यंत हांवें खूब अशी नाटकां म्हण सिरियल म्हण फिल्मां केल्लीं आसा. सगळी तिची कृपा आनी तिचे कृपेनूच ह्या स्थळान रावल्या कारणान तुवें प्रश्न जे विचारले तेजी हांवें आन्सरां म्हाका जशी कळटा तशी हांवें दिली. सारकें. ओके, सो वी हॅव टू गिव हिम अ गिफ्ट हॅम्पर. ओके, तशें आमी सांगलेलें. सो दिस इज द गिफ्ट हॅम्पर. ओके ओके. ओके, येयली तुम्ही तू हांगा वारे खाता आम्ही मडकय जात्रा मज्जा करून आयली. किती सांगता किती मजा येयली जाणा मरे बाई. अरे अशी किती झाले ते सांगा. हा. सगळ्यांची वेगवेगळी आन्सरां. कोण एक हे सांगता कोण ते सांगता. अरे भुरग्यांक विचारले हा. तांचे वेगळेच कितें, हा. बायलांक विचारले तांचे आनी कितें, दादल्यांक विचारले तांचे बोलतेच, जाणट्यांक विचारले तेणी विचारू नाका रे बाबा जाणट्यांचे. एक बेस्ट जाले. हा. आमकां 2 विनर मात मेळ्ळी. सांगता 2 विनर. होय पहिलो कोण रे? winner आसा आमचो संकेत चारी. हा. होय आणि दुसरो विनर आसा आमचो गोंयचो नामस्त आर्टिस्ट विश्वजीत फडते.
तो फेमस आर्टिस्ट. अरे वा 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 बरे काम केले हे बरं झालं. आन्सर बेस्ट दिले हा दोघांनी. त्यांना विश करूया बरे आम्ही. होय. तर सगळे आमचे विजेत्या खातीर आमच्याकडल्या विजेत्या खातीर परबी. तर भाई तू सांग पळोवया की कितें म्हणून ही काणी. बरे बरे चल हांवूच सांगता. तर ही काणी सुरू जाता 1600 शतकान. तर त्या वेळार एक भाविक आशिल्लो, एक देवीचो भक्त, आणि तेणे देवीकडे एक आमोण मागिल्ली आणि तेजी जेन्ना आमोण पुरी जाली तर दुसऱ्या वर्सा तेजी आमोण अशी आशिल्ली की आपण इतल्या पैशांची अमक्या पैशांची फुलां देवीक अर्पण करतलो. आणि ज्या वर्सा तो अर्पण करपाक आयलो जाल्यार थंय बाजारात एकूय फूल ना. सगळी फुलाकारां घरा वचा आशिल्ली. जाल्यार आतां करपाचें कितें. तेणे देवी आईक उलो मारलो, आई तूं म्हाजी परीक्षा तर पळयना न्ही, हांव कितें करूं, म्हाजी आमोण तर पुराय जाल्ली आसा, पूण आतां हांव खंयसून फुलां हाडूं. तर तेणे पयले एक बायल वता आसतना तिच्या फाटल्यान एकूच फुलाची पाकळी आसली आणि ती पाकळी तेणे पयले चोळून पळोवंक लागलो, ही पाकळी हांवें घेतली जाल्यार कशें कितें. तेणे ते बायले कडेन विनंती केली की ही पाकळी म्हाका दी, तुका हांव इतले पयशे दिता. तेणे ती हांसपाक लागली, कितें रे तू पाकळी घेता, कोणी सहज न्ही, आसतलोच न्ही तशेंच. तर ती लास्टाक शेवटी तेणे विनंती केली आणि ती पाकळी घेतली. सगळे पयशे ती बायलेक दिले. हय तितले पयशांनी ती पाकळी घेतली आणि ती पाकळी हाडून तेणे देवीच्या पांयार अर्पण केली. आणि तेणे देवीक म्हटले, आई जर माझी तुका ही आमोण पावोन जाल्ली आसत जाल्यार तुवें होकार दिवचो. देवी प्रसन्न जाली आणि ताका होकार दितना जी मान तेणे हालयली पळय न्हू तेन्ना देवळान कोण येवपाचो आशिल्लो दिसता. तर देवी थंय स्टॉप जाली आणि तिची मान वांकडीच उरली. तर अशी ही तेन्नाची काणी आशिल्ली. तशेंच हे देवीचो रथ जो आसा पळय न्हू हो दिसाक 2 फावटी भायर काडटात. पयली म्हटल्यार सकाळच्या पारार 5 वरांचेर आणि तसोच सांजे 4 वरांचेर. आणि ही जात्रा फामाद आसा नुस्त्या खातीर. घराघरान नुस्तें रांदतात. पण आधी आम्ही जेयली नको. अरे सगळ्याक जेवण मेळटा. ती खास करून आपल्या सोयऱ्यांक करतातच, स्पेशली जावया खातीर. आणि सोयऱ्या इतली येतात तांकां सगळ्यांक नुस्त्याचें जेवण मेळटा आणि सामकें फ्रेश नुस्तें. त्या टायमार कितें करताले ते नुस्तें वचून पांगयताले. आतां कितें जालें कालांतरान ते तितलें शक्य जायना न्ही, आतां वचून विकतेय हाडटात. पूण ही जात्रा नुस्त्या खातीर, अशी जात्रा दुसरे कडेन जायना. पंकज आम्ही आमचे सगळे व्हिवर्सांक सांगया रे. अरे कितें म्हणल्यार तांच्या गांवांक तर अशेंच कितें स्पेशल जाता जात्रांनी जावं काल्यांनी जावं आनी कितें जाल्यार आमी तांच्या गांवांक येता. पूण सांगूंक विसरूं नाकात तुमच्या गांवांक केन्ना येवपाचे ते आमकां कमेंट करून सांगात. हा पण हो 3 प्रश्नाचो खेळ घेऊन. हय. तशेंच आमचो युट्यूब चॅनल आसा गोवन कलाकार 20. सबस्क्राईब करपाक मात विसरू नका. आणि फुडले गिफ्ट हॅम्पर तुमच्या खातीर. तुमच्या गांवांक.